सर, जे आज लयराई देवीच्या जात्रेक घडले सकाळी 3:30च्या सुमारार, जे 7 जण जे आमचे डिवोटी जातलेले ते एक्सपायर झाले त्याबद्दल सांगात आणि तुम्ही जे कंप्लेन करूंक सोदता त्या बद्दलूय मातशें हायलायट करात. पयलीं म्हणजे म्हाका खूब वायट दिसलें. आय वॉज व्हेरी अपसेट. हे गोंयान अशें जायना आशिल्लें पयलीं, आनी हें गोंयान जालें. ताका बॅरिकेडींग करून ईच लायन करून ते करपा जाता. तुवें कितें करपा जाय, तुवें एक कमिटी करूंक जाय. तांकां ते सगळे प्रोसेस करपाक सांगूंक जाय. खंयच्यान कितें येतलो, कशे लोक येतले, कितले लोक येतले, कोणें कोणें कशें कशें करप. पुलिसांनी, कलेक्टरान, सावथान, फायर एंड एमर्जन्सी सगळ्यांनी मेळून वॉटर प्रोसेसाचे कशें आसतलें, इलेक्ट्रिसिटी सगळ्यांनी मेळून तुमी सारकें अशें बॅरिकेडींग करून, लायक आतां पळय तिरुपतीक वता आमी किंवा वैष्णवदेवीक वता किंवा हेका, फर्स्ट थिंग इज दॅट तुमी प्रत्येकाक आयडेंटिटी दोन बीन आसा आनी कोण येता पळय तांकां आयडेंटिफाय करूंक जाय. तांच्या गळ्यान कार्ड दिवन तांकां घालूंक जाय. बरें, कोण भितर एंट्री जाता, कोणीय जावं शकता. फाल्यां टेररिस्ट म्हणून ताका प्रत्येकाचें नांव घेवन तुमी ताका भितर एंटर. आनी ही कमिटी आसूंक जाय. एक फूल कमिटीन बेश्टेच दिलें न्ही. पयलीं म्हणजे फर्स्ट ऑफ ऑल दीस पीपल हू आर देर, कमिटीची पळय कमिटी आहा हेजी देवस्थान ती दे आर रिस्पॉन्सिबल. तांणी हें सगळें करपाक जाय. आतां जामावले बिमावले ते बेस्ट करतात. दे आर डुईंग बरें हें करतात. कितले लोक येतात पण ते बॅरिकेडींग करून ते सारकें करूंक जाय. एक बॅरिकेड करून हे बॅरिकेड तांणी प्लॅन दिवंक जाय. कोणें कमिटीन हो प्लॅन दिवंक जाय. ताका एक इवन कन्सल्टंट हाडूंक जाय. तांणी सगळो प्लॅन काडूंक जाय आनी करूंक जाय. कित्याक लाखांनी लोक येता, भावीक येता आनी भावीक कितें देवाक लागून येता. तुमी सारकें बॅरिकेडींग करून सिस्टमॅटीक करून तुमी धाडूंक जाय. आतां सगळे कडेन तें चल्लां. तुमकां इतले आसतना तुमी हांगा इतले जाला, इतले स्टॅम्पेड. लास्ट इयर 2 जाणांचे तुमी जाणा कितें परिस्थिती जाल्ली, आनी तरी ह्या वर्सा येता थंय शो मारतात ऑफिसर, आपूण सिंगम हें तें आनी कांय ना. अरे सिंगम तुमी हें कितें तें करा मरे. थंय वचा आनी सारकें तांकां लायनीन धाडा. प्रत्येकाक एक लेन करा. तुमी इतले ऑफिसर आहा, इतले पुलीस आहा, इतले फायर एमर्जन्सी आनी हें करपा जाय आशिल्लें. सगळ्यांक दवरपाचें, सगळ्यांची कमिटी करपाची. तुमी कांयच करूंक ना. सर, जेन्ना आमी पळयले ट्रॅफिक सेलाचो सुद्दां एक व्हिडिओ व्हायरल जालो की पार्किंगेक ड्रोन शॉटान तेंच्यांनी पार्किंग दाखयली आनी आमी पार्किंगाचे आशिल्ले ते स्टॉल आशिल्ले ते पार्किंगान व्हरपाचे. तुमी थंय जाय तितलो ओपन स्पेस दवरपाचो आनी सारकें लायनीन बॅरिकेडींग करपाची. एका लायनीक एक बॅरिकेड आसूंक जाय आशिल्ली, म्हणजे तो दुसऱ्यार पडना, दुसरो तुजेर पडना. तुका करपाक कितें आतां जायना तुमी करूं नाका. कोणाचे स्पॉन्सर तरी घ्या. थंय मायनींग कंपनीज आहा कितले जाणां. आनी लोक मरप, देर शूड बी सम रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स नाव. हांव म्हणटा कलेक्टर कितें करतालो, SDM कितें करतालो, मामलेदार कितें करतालो, एडमिनिस्ट्रेटीव कितें करतालो, SP कितें करतालो. आनी कलेक्टर रिस्पॉन्सिबिलिटी उलोवंक जायना. रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी इट इज ड्युटी ऑफ द चीफ मिनिस्टर टू सी टू दीस दॅट हांकां हेंच्यांनी कितें हांकां पनिशमेंट दिवपाचो तो. तुका कितें आसा हें सगळ्यांनी कलेक्टरान कमिटी करूंक जाय. आतां तरी हुशार जायात आनी कमिटी करा. प्रत्येक डिपार्टमेंटाचो एक मनीस घ्या, तांकां रिस्पॉन्सिबल हेल्ड करा, तांकां दवरूंक लाया. कन्सल्टंट घ्या, तांचें सगळें प्लॅनिंग करा आनी करा. लायफ इज व्हेरी कॉस्टली बाबा. सामकें लोकांक मरपा अशें तुमी हें करूंक जायना. कितलीं साधनां आसा आतां. द्रोण वयर फिरयलें म्हणून जाता. तुमी तांकां सारकें लायनी करा. तांकां एक एकट्याक वचूं दी. बरें, सगळ्यांचें आयडेंटिफिकेशन करा कोण कोण येतले ते. नाजाल्यार कॅमेरा तरी घालून आयडेंटिफिकेशन करा फेशियलाचेर. तेंय ना तुमचे कडेन, कांयच ना. म्हणून कोणीय कितें करता. फाल्यां कितेंय जावं शकता. कोण कितें तोपलो, कितें लायलें, तेका लागून तुका आयडेंटिफाय लेनीन वता तूं आयडेंटिफाय जाता, नाजाल्यार तूं दुखलून वता. आतां एकूच आमच्या देवाचे खूब आसता अश्यो जात्रा. सगळ्यांक आयडेंटिफाय. बरें, ते जात्रेचे स्टॉल्स आहा ते दुसरे कडेन घाला जाय जाल्यार ते थंय हाडूं नाकात. ते थंय हाडपाक लागून दोनूय गर्दी येतात. बाकीचे लोक येतात, म्हणजे त्याच धर्माचे लोक येतात आनी बाकीचे स्टॉलाक लागून बाकीचे लोक येतात, किंवा ते तुमी कितें करता तेन्ना लोक येतात. आतां पळय बोडकेश्वराक बीन इट वॉज नायस. ताका थंय आशिल्ले तरी थंय कितले हें जातालें. तुमी हुशार जायात. ह्या फुडें लायफ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. टू ईच लायफ इज इम्पॉर्टंट. याद दवरा. म्हाका खूब दूख दिसलें. आय एम व्हेरी मच सॅडन्ड बाय सच अ थिंग वीच वॉज अनप्लॅन्ड मॅनर. इन कारवायन आतां कितें स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. स्पेशल म्हणजे देर शूड बी अ रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स ऑन ईच पर्सन नाव. ह्या फुडें तरी अशें जावंक जायना म्हणून रिस्पॉन्सिबिलिटी तांकां कलेक्टीव आनी तांकां पयलीं ट्रान्सफर करूंक जाय थंयच्यान. तांचे कडेन हें अशें जमाना जाल्यार कितलेशेच आमची जात्रा आहा. तूं बरें ऑफिसर हाड आनी कर. हें जायना जाल्यार तांकां कांयच करपाचें नाशिल्लें. दे शूड हॅव मॅनेज्ड इट. कन्सल्टंट घाला मरे, कोण घाला मरे, तो सारको तुका करून दिवपाचो. इतले तुमचे कडेन देवीचे फंड्स आसता, हे कित्याक यूज करना हेका. तुमचे कडेन जायना स्पॉन्सरशीप घ्या आनी करा.
जो जागो जाला तो स्लोपार आसलो म्हणटा कितें तुजे हितून कितें चेंज सर, डिफरंस जावंक पळय, जाय हांव तातूंत वचना. इट इज मिसमॅनेजमेंट. म्हज्या पयलीं म्हणजे इट इज मिसमॅनेजमेंट. तूं 8 दिसां पयलीं तुवें सगळें हें घेवंक जाय, प्लॅन घेवंक जाय, खंय खंय कितें आसतलें तें डिसायड करूंक जाय. ते कलेक्टरा फुड्यान हांच्या फुड्यान घालून तुवें ताजें हें करपा जाय. आनी ते इवन तेका तुवें कमिटी करपा जाता सगळ्यांची. एक कमिटी करून सगळ्यांक घातले, प्लॅन घेतलो, केले, दे वील बी रिस्पॉन्सिबल. प्रत्येकाक एक कामाक दवरा. सेक्युरिटीच जाली म्हणून जायना. हे मेन. स्टॅम्पेडीन जावंक जायना, हें जावंक जायना, बॅरिकेडींग करूंक जाय, उदकाचें करूंक जाय, टॉयलेट फेसिलिटी सगळें तुवें सारकें दवरूंक जाय. केन्ना सुद्दां टॉयलेट खंय आसूंक जाय आनी खंय खंय कितें आसूंक जाय तें तुवें डिसायड करूंक जाय. आनी हे उज्याचें बिज्याचें आसता. यू हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल. त्या सायडीक फूल बॅरिकेडींग करून तितलोच एकटोच मनीस वतलो, कुशीक कोण त्या हितून उडी मारचो ना फाल्यां. आनी कितें सम मायट ट्राय टू सुइसायड इन दॅट. भायलो कोण येवन दॅट यू हॅव टू प्रोटेक्ट एवरीथींग. म्हूण तुवें वतना तांकां बॅरिकेड आनी प्रत्येकाक तुवें कार्ड दिवंक जाय वतलो तो. तें कांयच ना आयडेंटिफिकेशन बीन. आतां तरी फुडें हुशार जायात. मातशें सगळें प्लॅनान करात. एनी हेल्प रिक्वायर्ड वी आर देर टू हेल्प यू. ओके, थँक्यू सर.